खातीर दिलगिरी व्यक्त करता कित्याक आमी सगळे पावणेकरांक हांगा राविल्ले पूण आमदारा मिटींग जाल्ले कारणान एवरी सेकंड ऑफ द थर्सडेचो जो मिटींग येता रॉइन बोर्नात तेका लागून लेट जालो. सो सगळ्यांनी कोणें मातशी समजून घेवचें. आज करून आयच्या ह्या हाशेल्या आमच्या एक्झिस्टींग रिनोवेटेड क्रिमेटोरियमाच्या इनॉग्रेशन आमचे मदीं आसा आमचे मानाधिक आमदार कुडचडेचे निलेश बाबा आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांच्या वतीन हांव तुमचें सर स्वागत करता. तशेंच हे वाठारांतले झेडपी मेंबर आनी जे संदर्भान आमी आयज सुसाट पळयतात, आमी सौंदर्यीकरण पळयतात रिनोवेटेड आमचे भागांतले झेडपी मेंबर साधू गोवाचे उपाध्यक्ष बाब सिद्धार्थ गांव देसाय ताजें हांव स्वागत करता. असोडलेचे डायनामीक सरपंच वा किस्टोडियल पेंडांडीस हाजें हांव स्वागत करता. तशेंच आमची असोडले पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच दिपकश्री नायक हाजें हांव स्वागत करता. आमचे मिडिया भाव आनी हांगा जमिल्ले म्हाजे ह्या वाठारांतले दोनूय वाठारांतले ग्रामस्थ आमी पळयता की आमची जी हांगासर स्मशानभुमी आशिल्ली स्मशानभुमी कितले वर्सां आशिल्ली आपल्या पंचांनी बी स्मशानभुमी करपाक आमकां खूब आदार केलो आनी सगळ्यांनी गांवकारांनी ह्या प्रयत्नांनी स्मशानभुमी जाल्ली. खंय तरी एक बारीकशें आमी तेन्ना झेडपी मेंबराक सांगलें की खंय तरी आमकां एक रिनोवेटेड जाय अशी थोडेशे हांगा रॅम्प करून आमकां बरी शेड करून आमकां जाय आसलेली आनी एक रूम जो आमचो स्टोर रूम आशिल्लो तोय बी आमकां खंय तरी रिनोवेट करपाचो आशिल्लो. जेन्ना आमदारा कडेन आमकां प्रश्न मारलो आनी झेडपी कडेन मारलो झेडपीन आमचो प्रपोजल जो आसलो तात्काळ हातीन घेतलो. आमदाराक आनी झेडपीक हांव तुमच्या ग्रामस्थाच्या वतीन हांव सगळ्यांचो देव बरें करूं म्हणटा. स्मशानभूमी ही अशी भूमी की आमच्या मनशाच्या आयुश्यांतलो लास्ट जो आसता तो प्लेस म्हणल्यार स्मशानभूमी आनी ज्या विधीकरणाचो प्लेस आसा तो जेन्ना आमी मनीस एक आयुश्यांत येता तेन्ना एक बरी आमी बरे उमेदीन करता आनी जेन्ना स्मशानभूमीन जेन्ना पावता विधी करपाक ती एक प्लेस बरी जावची त्या सौंदर्यीकरणान आमी आयज हो प्रयत्न केल्लो आसा हे करपा लागून. सो सगळ्यांनी हेका तुमी हातभार करता आसता सगळ्यांनी मेंटेन करचें अशी हांव अपेक्षा करता लोकां कडेन. परतून एकदां आमदाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. झेडपी आमच्या सरपंच डेप्युटी सरपंच तुमचे सगळ्यांचो चडांत चड देव करूं कित्याक तुमचें कॉपरेशन नाशिल्लो कित्याक फुडें वचनाशिल्लें कित्याक कसलोय डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जाता आमदार आमचो झेडपी सरपंच हे सगळे प्रयत्न करता पणजे पूण गांवच्या लोकांचो तितलो सहकार्य आयज तुमी सगळ्यांनी सहकार दिवन हे वारंवार ह्यो गोश्टी आमी डेव्हलपमेंट केल्ले आसा. आमी फाटले 13 वर्स म्हणजे हांगा अशें पेवर घातिल्ले पूण सादारण जे खुबशीं वर्सां जाल्ले कारणान तें कळ्ळें आमदाराच्या पयलीं टर्माक आमी जर पंचायतीन काम केले ह्या वाठारांतले जाल्यार ते पेवर घातिल्ले हे करपा लागून ते सौंदर्यीकरण डेव्हलपमेंट कंटिन्युअस आसले कारणान ती गोश्टी फुडें वचत रावता. परतून एकदां हांव सगळ्या आमदाराच्या आनी सगळ्या झेडपी आनी सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा हांगासर आनी परतून तुमचे सगळ्याच्या जमिनींतल्यान स्वागत करता. रिनोवेशनाक आमचे मदीं हाजीर आसा आमचे लाडके आमदार निलेश काब्राल सर, आमचे वायस चेअरमन साऊथ गोवा जिल्हा पंचायतीचे बाब सिद्धार्थ गांव देसाय, आदलो सरपंच आनी आतांचो आमचो डायनामीक ब्लॉक प्रेसिडेंट कुडचडे बीजेपी मनोज डेप्युटी सरपंच हेर मानीस प्रेस रिपोर्ट. पयली सुवातेर हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता आमगे सिद्धार्थ बाबा कित्याक खूब तोकस घेवन ही आयची ही ग्रामसो हेच न्हू सॉरी क्रिमेटोरियम न्हू अशें आमचे 5-6 बरे प्रोजेक्ट ताणें हाडले आसा आनी सदां हांव तेजी टोकनायत करता कित्याक तो आहा म्हणून न्हू तो कोणें सांगलें रोखडेंच जावं शेडे असो कितें बाजे आमचें काम करपाक ते सांगता तो पर्सनल वयता बसता आमदाराक घेता अशें करता आनी ते बरे प्रोजेक्ट पास करून हाडटा. ह्या 5 वर्सां भितर हांवें 5 झेडपी भितर एकूच झेडपी पळयला 5 वर्सां भितर काम कशें केलें आनी तें बरें मेमोरेबल काम उरपा सारकें. आतां पळय स्मशानभूमी हें आमच्या लोकांचें सगळें लास्ट शेवटचें घर सदां आसता 2-3 घरां. हें आमचें शिमतोर क्रिमेटोरियम हें आमचें लास्ट घर म्हणटा हें तें तेका बरें केलां पळय तेका बसपा हे पेवर्स बी घालून अशेंच तेणें काम करचें म्हूण म्हाका टर्म ताजो सोंपलो आसा आनी कोण लागतलो फुडल्या टर्माक सुद्दां तेका एक संदी आहा कितें बसपाक आनी म्हाका दिसता आमदाराचो हांवें लास्ट टायम पळय सांगलें बरी काम करता म्हूण क्रिमेटोरियम अशें. आनी दुसरें आतां तेका उलयतालो हांव कितें आमचे पंचायतीन आमकां व्हडलोसो फंड्स येना 2 वर्सां जालीं GI फंड ना आमी ते 15 फायनान्सा वयल्यान थोडेशें कितें रिपेर करता आनी आमचे पंच जे आहा ते सगळे काम करपी आनी लोकांक डेव्हलपमेंट करपी आमकां पयसो येना. आमदाराकूय एक सांगूंक सोदना कित्याक तुमी सरकार आमचें सरकार आहा आमचो CM आहा BJP सरकार आहा पयशेच दिना. पंचायत डायरेक्टर पंचायत आमकां पयशेच दिना. एक पाट झगोण आमदारान हाडून दिल्ली ती सद्या आमी 70 लाखाची कामां केल्ली फाटली 2 वर्सां भितर आनी फुडले फावटी वचून आमचो सिद्धार्थ बाब येयलो जाल्यार सुद्दां सिद्धार्थ ना 100 येतलो आनी बसपा जाय पयलीं बसतलो आनी हांव खात्री आहा 110 येतलोच आनी तेका एक काम सांगली आहा थोडीशी बारीक न्यू रोड करपाक रिटेनिंग वॉल त्या 10 तांकां कित्याक एक 50 लाख तरी येता वर्सा आनी 50 लाखांचो प्रोजेक्ट बरो तो हे करता खंय करपाचें. एकूच आमची पंचायत नाका 3 पंचायत आसा शेल्डे व्हडली पंचायत धवेड्यान
आणि त्याचे ते प्रोजेक्ट केल्या त्याचे लोक कौतुक करता कित्याक सगळे लोकांचे आता भायल्यान म्हाका US साकून बाबू लंडन साकून खूब कमेंट येता आमी सिद्धार्थ बाबू बरें काम करता म्हणून. आनी तेगे ते सगळे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग आसता आदले पयलीं कशें आसलें आनी आतां कशें आहा अशें करून तो व्हिडिओ बरें लायक करता आनी अशेंच तेणें काम करची म्हणून हांव मागता आनी तुमचो ताका तेंको आसचो म्हणून हांव तुमकां हें करता. आनी सिद्धार्थ बाबू आनी एकदां आजच्या ह्या रिनोव्हेटेड क्रिमिटोरियमाच्या 51 सोहळ्यात आमचे मध्ये आसा आमचे कुडचडेचे लाडके आमदार निलेश बाब काब्राल, आमचे असोळडेचे सरपंच कुस्तोदियो फेर्नांडीस, डेप्युटी सरपंच दीपश्री नायक, आमचे भारतीय जनता पक्षाचे कुडचडेचे मंडळ अध्यक्ष आनी आदले आमचे डेप्युटी सरपंच मनोज बाब, जमिल्ले म्हणजे सगळे मोगाळ भावानंद भयण. खऱ्यांनी उमेद जाता की प्रोजेक्ट केन्नाय ह्या खुर्चेर तुमी बसयलो आमकां आनीक जेन्ना तुमच्या सगळ्याच्या सहकार्यान आमदाराच्या सहकार्यान पंचायतीच्या सगळ्याच्या सहकार्यान तेन्ना खंय तरी एक मनाक दिसतालें की ज्यो गोष्टी आमी भोंवता आसतना लोकां मदीं उलयता आसतना ज्यो गोष्टी आमकां केन्नाय सांगिल्ल्यो आनी पंचायतीन सांगिल्ल्यो आमदारान सांगिल्ल्यो त्यो गोष्टी थोड्यो तरी केन्ना करतलो म्हणून. आनी म्हाका दिसता म्हाका सांगपाकूय उमेद जाता आनी हें जाता की कितल्योश्योच गोष्टी आज तुमच्या सहकार्यान म्हाका तश्यो आमदाराच्या सहकार्यान पंचायतीच्या सहकार्यान आनी तुमच्या सगळ्याच्या लोकांच्या सहकार्यान ज्यो गोष्टी आमी मनाक चिंतल्यो त्यो गोष्टी आज खऱ्यांनी दिवपाक पावल्यो. आनी हे आमचे क्रिमिटोरियम हे करता आसतना एक सदांच पयलीं साकून मागे आमी जेन्ना मरण आसता त्याच टायमार आमची खूब डिस्कशन जाता कितें करप व्हरप हें तें. आनी आमी जेन्ना पयलीं म्हणटा आमचे म्हाका दिसता तोंड मारपाक क्रिमिटोरियमाक सोदपाक मनीस धांवता, मागीर तोंड मारपाक लांकडां अशें करून ज्या घराचेर जे परिस्थिती आयिल्ली आसा तेजे कोण तरी कोणाक सोदप ते तोंड मारप हे ते सगळी गोष्टी एक कडेन करप आनी त्या टायमार सगळें टेन्स आसता. पयलीं म्हणल्यार म्हाका सदांच हांव क्रिमिटोरियमाक पळयता की केन्नाय गेले पावस जालो की ते तोंड वाडटा आनी परिस्थिती आसना की थंय सगळ्या लोकांनी येवपाचें आनी मरण करपाक खूब त्रास जाता. म्हणटकीर त्या हितून रिनोवेट करून दवरप आनी जेन्ना ही परिस्थिती येता तेन्ना आयली बरोबर सगळी सोयी सगळी जावपाक जाय. ह्या हितूंतल्यान जेन्ना हो क्रिमिटोरियम सुद्दां आमी पळयलो, मनोज बाब आसले आमदार आसले सगळ्यांनी पळयलो तेन्ना हो रिनोवेट जावपाक जाय. एक शेड जी आसा आमगेले लांकडां दवरपाक जावपाक जाय, बसपाचें एक सारकें जावपाक जाय आनी सकयल जे आसा फूल जर तर सिमेंट घालीत जाल्यार केन्नाय तोंड मारपाचें हें आनी आसची ना आनी जी सोय जाय हांगा ती जातली अशें म्हणून ह्या हातूंतल्यान आमी एक प्लॅनिंग बरो केलो आमदारान, आमचे मनोज बाब आनीक आमचे सरपंच डेप्युटी सरपंच सगळीं जाण मेळून हे प्लॅनिंग केलो. आनी आयज जे तुमकां हे जे जिल्हा पंचायतींतल्यान दिवपाक मेळ्ळा ते मनाक दिसता की तुमकां हे आवडटलें आनीक आवडलें आसतलें. एक आमचे 37 हे काम आनी 3 काम जे आसा आतां 3 काम जे आसा चालू आसा ती कोडाक लागून म्हाका दिसता इनोव्हेशन करपाक मेळचें ना. पूण मनाक एक खऱ्यांनी उमेद जाता जे 5 वर्सां तुमी आमदारान आनी भारतीय जनता पक्षान आमकां दिली ह्या खुर्चेर बसून काम करपाक कितें तरी दिलें त्या हितूंतल्यान एक बरी कामां लोकां मदीं कनेक्ट जावपाक म्हाका दिसता मेळ्ळें आनी लोकां मदीं ते फंड्स येता ते कमी फंड्स आमकां जिल्हा पंचायतीक सदांच कमी फंड्स येताले आनी ह्या खेपे सुद्दां एक हांव आमचे CMाक हांव दोतोराक आनीक आमदाराक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा की आमकां जाय तेन्ना जाय त्या टायमार आमकां फंड मेळ्ळो म्हणून ही आयज म्हाका दिसता आयज जिल्हा पंचायत इतली बरी आमगे कामां करपाक पावली. एक ही काम करता आसतना आयज सगळीं कामां मॅक्झिमम ही 37 काम हे आयज दिल्ली आसा तुमकां. एक तुमकां सगळ्यांक हांव मनांतल्यान आभारी आसा. आयज थोड्या दिसांनी एखादे कोड लागतलो पूण खरें मनांतल्यान आभारी आसा कित्याक हे काम सुद्दां आमकां सहकार्य केन्नाय खंयचें काम करता ते तुमच्या पंचायतीचे आमदाराचे आनी लोकांचें जर तर सहकार्य ना ते कशेंच फुडें वचना. एक बरो कॉन्ट्रॅक्टर जाय आसता आनी मेन म्हणल्यार हांव सांगता जे NOC ज्या जाग्याची जाय आसता आमकां पोलीस बाबान ह्या कामाक जेन्ना सांगता मनोजान सांगलें तेका की ताबडतोब आमकां कोणाली जर NOC जाय आसली तेणें आपले म्हणलें NOC हे घे म्हणल्यान दिलें हें काम केलें. त्याच बरोबर आमचे मनोज आनी सुशांत बाबान ह्या कामाची देखरेख करून म्हाका दिसता एक बरें प्लॅनिंग करून ज्या जाग्यार कितें जाय तें सगळें करून घेतलें. आनी मदल्यान उदक वचपाक पायपाची सुद्दां सोय केला, नळाची सोय नळ आसलो बाकीची ज्यो सोयी केल्या आनी सारकी ज्या तरेन जावपाक जाय त्यो गोश्टी करून घेतल्या. आयज आमचे टर्म सोंपता आसतना हांव तुमकां सगळ्यांक परत परतून एकदां आयज 5 वर्सांचें काम म्हाका करपाक तुमी दिलें आनी सहकार्य केलें त्या बद्दल हांव तुमचे मनांतल्यान आभारी आसा. आमचे चड करून आमदार निलेश बाब काब्राल जेणें जे आमी काम हे करपाक सोदतात जर तर आमदार पंचायत ZP हे एक बरोबर आसत जाल्यार इतली बरी कामां करपाक मेळटा. जर तर एक सगळी वेगळी तरेन आपूण विचार करपाक गेले जाल्यार ती कामां जायनात केन्ना आनी एक सहकार्य मेळना. पूण आमच्या आमदाराचे आनी पंचायतीचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की सहकार्य तुमी केलें आनी कामां आमकां दिवपाक मेळ्ळी. आयज ह्या सुवाळ्यार चड वेळ तुमकां रावपाक पडलें त्या बद्दल हांव सगळे दिलगिरी व्यक्त करता. आनी ह्या सुवाळ्यार म्हाका आपयलो मान सन्मान दिलो मनोज बाब आनी पंचायतीन त्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्या मनांतल्यान आभारी आसा. थँक्यू.
आनी पोलीस वतीन जमयल्याक लेट जाल्ल्या कारणान दिलगिरी व्यक्त करता. कारण खुबशीं आसता ती कारणां नासतना तुमी सगळे रावले म्हूण तुमकां पोलीस वतीन देव बरें करूं. आयच्या रिनोवेशन ऑफ क्रिमिनेटोरियम जे आमचे बाग शेलवण ह्या वाठाराचे जे क्रिमिनेटोरियम जे सुंदरकरण करपाक आनी जे नेसेसिटी जाय जेन्ना कोण आमचे मदें ना जाता तेन्ना हांगा येवपाचे सगळ्याची भाग जाता. तो बरो वयता ते बरें वयता आनी हांगा मागीर खंय तरी वेवस्था सारकी आसना तेन्ना आमकां त्रास जाता. ही वेवस्था आज जिल्हा परिषद सिद्धार्थबाब गांवस देसायान केल्ली आनी आमी जे आज आमचे मदें इनॉग्रेशनाक किशोर बाब आसा सरपंच, तसोच आमचे डेप्युटी सरपंच दिपश्री बाय, आदले पंच सरपंच आमचे सुशांत, आमचे दयानंद, मनोज, तशेंच जंगल्या वाठाराचे सगळे आमचे मोगाळ भाव आनी भयणीलो आनी आमचे प्रेस भाव. म्हाका दिसता सिद्धार्थ बाबान खूब सांगलां एंड ऑफ टर्म म्हणजे आता त्याचे थोडे दीस उरले आहेत झेडपी 5 वर्सां कंप्लीट जावपाक आनी ऑलरेडी झेडपीचे कोड आता येतलो आनी इलेक्शनां 1 म्हयनो आसतलो. पूण म्हाका दिसता एक म्हजे इतले वर्साचे पॉलिटिकल टेन्युअरा भितर एक झेडपी जशें आज किशोर बाबान सांगलां म्हणजे जिल्हा परिशद पयलीं नाशिल्ली पूण 5 टर्म जिल्हा परिशद जाले आनी हे 5 टर्मांतले जिल्हा परिशदाचे हे वाठाराचे जे कुचड्या वाठार आमी म्हणटा तितून आमकां 2 पंचायत, एक शेल्डे पंचायत, आसोळ्ळे पंचायत आमच्या मतदारसंघाची आनी एक केपें मतदारसंघाची आवेडे कुटुंबी पंचायत. 3 पंचायती म्हणून हांव जिल्हा परिशदाचो मेंबर आमी निवडून हाडलो. सरकारान मागीर ताका डेप्युटी अध्यक्ष केलो झेडपीचो सावथ गोवाचो आनी आज जेन्ना डिक्लेअर करता की झेडपीचे इलेक्शन येतली तेजे सगळ्याची इच्छा आसा, आमची इच्छा आसा. पूण हे करता तेन्ना एक विशय आसता की सिद्धार्थ बाबान कितें कामां केली आनी वेगळे वेगळे कामां करता तेन्ना ती दिसपा सारकी कामां आज आसा. कोण सांगू शकना की तेणें कांय काम करूं ना अशें. सो तेजे खातीर हांव ताका पयलीं सुवातेर जी संकल्पना दवरली हांवें ताका पयलींच कंडिशन घातलें की लोकांक हांगा गटर आनी कितें बांदून असली गोश्टी करप ना. आमी काम करता ते खंय तरी लोकांक त्रास जाता आनी तांकां बरी सुविधा आसपाक जाय असली आमी कामां करपाक जाय. आनी ह्या वाठारांत म्हाका दिसता तेणें खुबशीं कामां केली. जशें हें एक काम आसा, तशें चिल्ड्रन्स पार्क काम आसा, देवळा कडेन तेणें टॉयलेट रूम बांदले, तशें मागीर तुजे आमचे अनेक मसण अशीच केल्ली आसा. अशें करून खूब हेच पंचायतीन म्हाका दिसता 7-8 कामां आसतलीं तर तेणें केल्लीं आसा. सो ह्यो सगळ्यो इवन गणपती विसर्जन स्टेप्स म्हणजे हांव कितें हें सांगता की म्हजो तेको ताका आसतलोच पूण निलेश काबराचो तेको आसलो पूण जायना, लोकांचो तेको आसपाक जाय. आनी लास्टाक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हूण तोय आसा, आमी आसा, सगळे आसा आनी तुमी सगळे बरेपण मागपी आसा. तेन्ना आतां फाल्यां मिटींग दवरल्या पार्टीन आनी तितूंत भितर जे जे कोणाची नांवां येयल्या ती नांवां आमी फाल्यां दितले आनी पार्टी मागीर डिसायड करतली बाबा हें काम कशें वयता. आनी पार्टी ग्रासरूट लेवलाचेर काम करता. पार्टी कोणाक फोन करून विचारता की हो झेडपी आशिल्लो काम बरें केलें हय वा ना अशें करून विचारून ताका परतून तिकेट दिवपाची वा ना दिवपाची ती पार्टी डिसायड करतली. पूण म्हाजे वाटेन म्हज्या मनान जरी आसा की हे 5 वर्सां सिद्धार्थ बाबान बरी कामां केली आनी कामां करता तेन्ना असले झेडपीन जे कामां केल्या ती दिसपाक सारकी कामां केल्ली आनी अजुनूय बरी आसा. आनी फुडलेंय जर मेंटेन जावपाक जाय आनी बरें उरपाक जाय जाल्यार आमकां आनी एक 5 वर्सां सिद्धार्थ बाब आमकां जाय पडटलो ही कामां व्हरपाक अशें म्हज्या मनान तरी आसा. लास्टाक आमचे भारतीय जनता पार्टी व्हडली पार्टी देशाची आनी हितून भितर आमी फक्त सजेस्ट करूंक शकता. आनी आमी जे कोण नांवां येयल्या आज मंडल अध्यक्ष आमचे वांगडा आसा, आमचे बाकीचे सिनियर कार्यकर्ते आसा, जी नांवां येयल्या आमी पार्टीक फाल्यां दितले आनी मागीर पार्टी आपणाचे खंयचे कितें विचारून करपी कार्यकर्त्यांक विचारून वा जेन्ना कोणाक विचारपाक जाय तेजे पुलीस रिपोर्ट बाकीचे गोश्टी करून ते डिसायड करतले. सो आज हांव परतून एकदां म्हाका पयलो हे इनॉग्रेशन केलां. म्हाका खबर आसा की हांगा उदकाचो व्हडलो इशू ना, आमी सगळे सॉर्ट आउट केल्ले आसा. तरी आसतना म्हाका दिसता एक इलिशीट टँक जावपाक जाय स्टोरेज. उदक जेन्ना जाय केन्ना उदक ना तेन्ना त्रास जातले. टॅप आतां ओपन करून पळयलो उदक येता पूण केन्ना उदक आसना तेन्ना एक सोय जावपाक जाय. अशें आमी वडार तशेंच आमी केल्ले आसा, वडार समिट्रीन केल्ले आसा, तेय सुंदरकणी केला. सो हांगा मेबी फुडें मागीर एक गोश्ट जशें मनोजाक सांगता कित्याक तेजी आवय हांगा पंच आसा, हांव ताका रिक्वेस्ट करता की उदकाची टँक बसून हांगा एक विशय हो केन्ना तरी गरज पडटा तेन्ना हांगा. तशेंच लाकडां जे आज तुमी स्टोर रूम केला लाकडां दवरपाक हेचे खातीर आमकां तुमकां जर हेल्प जाय म्हजो की लाकडां दवरून हांव नको तुमी एक कमिटी आसता वा कितें आसा म्हाका खबर ना, जे उदकाची सोय करपाक जाय ती आमी करून घेवया ह्या दिसांनी. आनी इतलेंच मागता की मतदारसंघाची डेव्हलपमेंटां खूब चालू आसा आनी करता तेन्ना सगळ्यांचो सपोर्ट ना जाल्यार फुडें वचना. सो तांकां लागून तुमकां सगळ्यांक अनेकदां
जे हांगा म्हाका दिसता एक 6 वर्सां पयलीं हांगा हांवें परतून हांगा पेवर बी घालून ब्युटिफिकेशन केल्लें, पूण खंय तरी आनी कितें कमी पडटली, शेड बसपाची नाशिल्ली. ही आज म्हाका दिसता सिद्धार्थ बाबान आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरान बरें काम केल्लें, हांव तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी टायमार करून दिला की एक 37 कामां तेणें मतदारसंघात घेतली, म्हणजे आपणाच्या मतदारसंघात घेतली ती आमच्या मतदारसंघात आसा थोडी, ऑलमोस्ट 70% आमच्या, 30% आवडे कुटुंबी आसतले. पण बरी कामां तेणी केली म्हणून हांव तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी तुमकांय सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. 5 वर्साचो कार्यकाळ आता कार्यकाळात जे डेव्हलपमेंट ज्या वाठारांत जाल्लें आमच्या आमदारान आमकां सविस्तरपण सांगलें आसा. तो आमदाराचो एकूच आसा की तो वाठाराचो डेव्हलपमेंट जाता, लोकांच्या भितर सगळ्याच्या मान्यताय घेवन डेव्हलपमेंट जावता आनी त्याच अनुशंगान आमदार काम करता. सो परतून एकदा आमदाराक खास करून ह्या सोहळ्याक आमचे भितर रावले म्हणून आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे डायनामीक सरपंच किस्टोडे हेकाय देव बरें म्हणटा, डेप्युटी सरपंच दीपश्री नायक हेकाय देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सगळे ग्रामस्थ तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी खास करून हे आमकां इनोव्हेशन दिला तो आमचो सालगांवचो झेडपीचो उपाध्यक्ष आनी हे वाठाराचो सिद्धार्थ गांव सुद्दां हेकाय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयचो कार्यक्रम सोंपलो.